श्री गणरायाक आमी बुद्धीचो देव मानतात. गणपती केन्ना कशी बरी बुद्ध दी हे कोणूच सांगू शकना. ताचो एक अनुभव हांव तुमकां सांगता. 2002 वर्सा म्हापसा सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाचो हांव अध्यक्ष आशिल्लो. म्हापसा सार्वजनीक गणेशोत्सवाची सुरवात 1962 म्हणजे 1962 ह्या वर्सा जाली आणि त्या वर्सा सावन आज पर्यंत आमी गणेशोत्सव मनयतात. 2002 जेन्ना हांव अध्यक्ष जालो तेन्ना म्हज्या मनान एक विचार आयलो की 40 वर्सां जाली. 1962 ते 2002 ते साल मेरेन 40 वर्सां जाली. पण आमी गणपती ज्या जागेर पुजतात थंय आमी कुशीक देखावो करिनात. म्हज्या मनान आयलें की ह्या वर्साच्यान आमी देखावो करपाक सुरू करचें. पण म्हापसा जे आमचे सार्वजनीक गणेशोत्सव साजरो जाता ती जागा म्हटल्यार म्हापसा नगरपालिकेचे जे मार्केट आसा म्हापसा ताची मेन गेट मुख्य प्रवेशद्वार थंय आमी गणपती पुजता. थंय कमी जागो आशिल्ल्यान देखावो करपाक थंय खंयसरच सुवात ना जाली. तरी म्हाका परत परत दिसतालें की ह्या वर्सा सावन आमी कितें तरी नवीन सुरवात करुया, एक देखावो करून उडोवया. आनी म्हजे जे इतर पदाधिकारी आसले, कांय सहकारी आसले, हांवें तांकांय म्हज्या मनांतलें सांगलें. आमी खूब ट्राय केली एडजस्ट करपाचें, पण ती जागा इतली कमी आशिल्ली की थंय देखावो करप शक्यच ना. एक दीस म्हजें ऑफिस बंद करून हांव रातचो 7 वरांचेर सुमार ज्या जाग्यार आमी गणपती पुजता त्या म्हापसा पालिकेच्या बाजाराच्या मुख्य प्रवेशद्वारार गेलो आनी हांव पळयत रावतलो थंय कितें सुचता काय म्हणून ती देखावो खंय करचो. इतल्यान एक मनीस थंयसर आयलो. म्हाका म्हणूंक लागलो, आपल्याक कळ्ळां तूं ह्या वर्सा देखावो करूंक सोदताय. हांवें म्हटलें हय. कितें रे तूं म्हणूंक लागलो, हांगा जागो तरी आसा. हांवें म्हटलें तुमी सुचया न्हय कितें तरी खंय करूं येता असो. आपूण एक सांगता म्हणूंक लागलो तुका, तूं देखावो मरे तुज्या माथ्यार म्हणजे तुज्या तकले वयर कर अशें हात करून ताणें म्हाका सांगलें. आनी तो गेलो. हांव कांयच उलयलो ना ताका, प्रत्युत्तरय दिलें ना. हांव वग्गी रावलो. तो वयतकच हांव चिंतपाक लागलो, अरे हेणें अशें कित्याक म्हटलें, माथ्यार कर. आनी हांव कल्पना करूं लागलो की माथ्यार म्हाजे जर देखावो घेवन हांव भोंवपाक लागलो जाल्यार कितें जातलें. ही कल्पना करी आसतनाच म्हजी नजर वयर मळबा कडेन गेली आनी कितें देव जाणा म्हाका देखावो करपाची जागा सांपडली. त्या मनशान कितें म्हटलेलें, तुज्या तकलेर तुज्या माथ्यार तकले वयर देखावो कर. दुसरे दिसा हांवें म्हज्या एका क्लायंटाक जो फॅब्रिकेशनाचें काम करतालो लोखंडी ताका आफून हाडलो आनी म्हापसा मार्केट प्रवेशद्वाराचे जे 2 व्हडले खांबे आसा समोरचे थंय वयर म्हणजे तकले वयर फॅब्रिकेशन करून एक लोखणाची फ्रेम तयार केली आनी थंय आमी देखावो केलो. वयर फ्रेम केल्ल्या कारणान सकयलो जागो आमकां लागलो ना. गणपती पुजना खातीर जागा कमी पडली ना. मागीर तो देखावो जालो. आमचो 11 दीस गणपती तोच मनीस परत आयलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो, वालोर तुका आदवगाद तूं सोबलो, कितें तकली वापरली तुवें. मागीर हळूच म्हणूंक लागलो, हें तुकाच सुचलें काय कोणे तरी तुज्या तकलेन घातलें. त्या वेळारूय हांव वग्गी रावलो, कांयच उलयलो ना. आमचो गणपती पुजलेलो हेज्या कडेन हांवें पळयलें आनी नमस्कार केलो. खूब जाण मनीस आसतात जे नेगेटीव थॉट्स आमकां दितात, प्रत्येक कार्यान आमकां फाटीं ओडूंक सोदतात. पण ते कितें सांगतात, जे ते कितें आमकां उलोवन दाखयतात, तातूंतल्यान सुद्दां जर आमी कितें पॉझिटीव घेवपाचो प्रयत्न केलो तर फुडलें कार्य देवूच आमकां हात दिता.
जे कार्य आमी हातीन घेतलां त्या कार्याक देव यशाचो स्पर्श करता अशें म्हाका दिसता. तुमकां कितें दिसता?